कामुल्ले वाघाळे हांगासर रावपी एक 9 वर्साच्या भुरगो जो 4थेच्या वर्गात शिकतालो हाचेर एका टिचरीन जबर मारहाण केल्ल्या प्रकरणात कोलवाळे पुलिसांनी या 2 संशयित टिचरींचेर गुन्हो नोंद केलो आणि दोन्ही टिचरींक कोलवाळे पुलिसांनी अटक केली। अटकेनंतर या दोन्ही टिचरींक जेएमएफसी कोर्टान प्रोड्यूस केले आणि 5 दिसाची पुलिस कस्टडी सुनावली। त्याच नंतर डायरेक्टर ऑफ एज्युकेशन या दोन्ही टिचरींका सस्पेंड केल्ल्याचे सुनावले। 5 दिसाच्या पुलिस कस्टडीच्या नंतर जेएमएफसी कोर्टान या दोन्ही टिचरींका 5 दिसाची ज्युडिशियल कस्टडी सुनावली। असे कळण्यात येईल की काही दिवसानंतर या दोन्ही टिचरींक बेलीकूय अप्लाय केले आणि चिल्ड्रन्स कोर्ट पेंजीम हांगासरल्यान या दोन्ही टिचरींका 5 दिसाच्या कस्टडी नंतर दोन्ही टिचरींक कंडिशनल बेल ग्रांट केली। तर असो प्रश्न ह्या भुरग्याच्या बापायचेर पडटालो की जेन्ना ह्या टिचरींका बेल ग्रांट केली तेन्ना आपल्या भुरग्याचेर जो अत्याचार जाला, जी जबर मारहाण केल्या त्याचेर खंय तरी जस्टीस मेळोंक ना, खंय तरी आपल्या भुरग्याचेर अन्याय जाल्ल्याचे दिसून येयले। तर आता अशें कळण्यात येयले की जे डायरेक्टरेट ऑफ एज्युकेशन आसा तर त्याच प्रमाणे स्कूल मॅनेजमेंट आसा तांच्यांनी एक असो डिसिजन घेतला की जी मेन अक्यूज टीचर जी आसा सुजल गावडे हिचो जो कॉन्ट्रॅक्ट आसा तो परमनंटली टर्मिनेट करपाचो डिसिजन घेतिल्लो आसा। गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर स्नेहा असोटीकर।